मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया E8. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुका दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमची पवित्र सभा बागयोंत मादर थेरेसा हिची परब समोर रमता. हे बागयोतीन आमच्या भारतान दयाळ करण्यो करून जेजूची मोहिमा फांकयली आनी दयाळा वरवीं ती जेजूची शिस्त जाली. आख्ख्या संवसाराक तिणें जेजूक परगटलो. आमच्याय जिवितांत आमी दयाळ जावंक, दयाळायेच्यो करण्यो करूंक आमच्या जिवितांतल्यान ह्याचे परबे सुमयात बागयोत मादर तेरेसाची आमकां जण एकल्याक बापाचो उजवाड करपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारये. सगल्या देवदूतांनी मोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मिसपेटयता पुरागुरीत आसलोल्या ओतम्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या क्लारिसा फेर्नांडीस हाचे पासत आमी देवा बापाक दिन वाचता. तेच परी आयच्या दिसा आमी उगडास करता सोंपून गेल्ल्या आमच्या बाबा टोनी. आज ताचो वाडदीस. ताकाय जरी तर सर्गीचें सूख फावो जावंक ना जाल्यार सर्गीच्या सुखाक उबार म्हूण आमी मागता आनी ताच्याय कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. हे वेळार उबारुया आख्खो संवसार कोवीड पिडेंत वळवळटलो दर एक पिडेस्त. तांकां इलाज दितली दोतोर, नर्सी आनी तांची घरचीं हेर आमची भाव भयणांकूय बापाक उबारुया. आनी बागयोत मादर तेरेसा भाशेन आमी दयाळ जावंक आमकां जेजूची कृपा मागुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, जो कोण तुजो आनी पेल्याचो मोग करता तो सगळ्यो तुज्यो आज्ञा पाळटा म्हूण तुज्या पुतान आमकां शिकयला. तर बागयोत मादर तेरेसाची देख घेवन माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत भरूंक आनी तुज्या राजान तुवें तयार केल्लें सूख भोगूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक फावो कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोत पावलो कोरिंतकाराक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो,
तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचे आनी मोचे एक उदाहरण करून दिलां. हे मोंडेचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर हेरावन तुमी व्हड म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें तें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी ग्रेस जाल्यात, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलेले म्हाका जाय आसले. आमाम दोर मुताक देवान निमाणो वर्ग दिलासो दिसता. आमी मोरनाचे फॉर्मण पडलेल्या मनशा परी जाल्या. होय, आख्खे रोसणेक मुणगे देवदूताक आनी मनशाक एक तोमासो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सोबे शाणी. आमी असूक पूण तुमी सोबतीवंत. तुमकां अभिमान पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यान आमी भूक आनी ताण सोंसतांव. वेगळे भोंवतांव, आमी मार खातांव. घरदार आमकां ना. हात पांय जोडून आमी कश्टतांव. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. धुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयतांव. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आमी सगळ्या मनशाचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं. तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोबे हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नाय. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोबे शिव वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जोड दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे बोड जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रोसना स्तुती करूं सासना. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सय सुमी म्हणटा, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं.
सर्वेस्पराक सुय. तुमची सव्या आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताडतार मुड्डून खाताले. कांय फारिजेवांनी ताका म्हळें, संवसाराचें करूं नजो तें काम, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगात्याक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोदत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावं येताले ते देवाक भेटयल्ले उंडे तांणी खेले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हळें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाडणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत बागयो पावलू खरीदकारांक बरयल्ले चिटीन अशें हें उतर उद्गारता. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर आमी आमच्या जिवितान कितेंय क्रिस्ता पासत करतले जाल्यार आमकां पिशी जावंक गरजेचें. आनी जेन्ना तूं क्रिस्ताच्या मोगान पिसो जाता तेन्ना खऱ्यांनीच अदीक नेट तुका येता ह्या क्रिस्ताक परगटूंक. बागयो पावलो आपल्या जिवितान हो क्रिस्ता खातीर पिसो जावन ताणें देसा देसांनी ह्या जेजू परगटलो. आज आमी बागयोंत मादर थेरेसा कलकत्ताची तिची परब करता. तिणें आपल्या जिवितान क्रिस्ता खातीर पिशी ती जाली आनी क्रिस्ताक तिणें गरिबांतल्या गरिबां सोबें पडयलो. आनी हो हे क्रिस्ताक तिणें ह्या क्रिस्ताची तिणें सेवा केली. वेगळोचार करिनासतना हो ह्या धर्माचो, हो त्या धर्माचो, हो ह्या गांवचो, तो त्या गांवचो, हे जातीचो खातीचो असलो भेदभाव तिणें करूंक ना. पूण सगळीं मनशां क्रिस्ताची हें वळखून तिणें ह्या संवसाराक क्रिस्ताचो मोग दाखोवन गेलो. मोगाच्या भयणी भावनो, आज तिका आख्खो संवसार बागयोंत म्हूण पाचारता. कित्याक ल्हानांतल्या ल्हानाक तिणें हो मोग दाखयलो आनी क्रिस्ता खातीर पिशी जावन ती देसा देसांनी भोंवून तिणें ह्याच जेजूची परगटणी केली. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमकांय जायत्यो संद्यो मेळटात क्रिस्ता खातीर पिशी जावंक. जायत घडी हो संवसार आमकां सांगता, तूं कित्याक करताय? हें तुजें काम न्हय. तूं कितल्याक म्हूण आदार करतलोय? जाता ताका आदार करून आमच्यान थोडो तरी एका मनशाच्या जिवितान तरी आमच्यान प्रभाव हाडूंक जाता. जरी तर आमच्यान प्रभाव हाडूंक जायना आख्ख्या संवसाराचेर वा आख्ख्या गरजेवताचेर, पूण जरी तर म्हज्या जिवितान हांवें कोणाची एका मनशाची गरज भागयली जाल्यार, एके फामिलीची गरज भागयली जाल्यार हांव ते फामिलींत प्रभाव हाडटलो. म्हणटूच आमी चिंतचें न्हय हांव कितलो म्हूण आदार दितलो. म्हजे लागीं जाता तें आमी करुया. प्रितीच्या भयणी भावनो, जायतीं आमची भावा भयणां
आपल्या लागीं जाता तें करतात. गरजे वताक आदार दिवंक आनी हांवेंच हें अनुभवलां म्हज्या जिवितान. कितलींशीं भाव भयणां आपल्या लागीं आसा म्हणूय पूण आपल्याक लेगून उणें करून ल्हानांतल्या ल्हानाक गरजे वतान पावतात आनी हांकां म्हणटात क्रिस्ता खातीर पिशी. आनी असल्याच मनशाक क्रिस्त जेन्ना आमचो निमाणो दीस येतलो, जेन्ना आमी देवा कडच्यान पावतले हांव, तेन्ना ही उतरां म्हणटलो जी मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां 25व्या आवेस्परान मेळटा. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव थानेल्लो, तुमी म्हाका पिवूंक दिलें. हांव वाटसूर आसलो, तुमी म्हाका पिराट दिली. ल्हानांतल्या ल्हानाक तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें. हे याद म्हज्या सर्गीच्या राजान बापाचे कुशेन तुमी वांटो घेयात. हींच उतरां आमकांय मेळटलीं जेन्ना आमी आमच्या सासणीक जिविताक पावतले. हेंच करूंक आमकां ह्या आयच्या पवित्र दिसान भेटेन दयाळ जावंक, दयाळ्यो कर्ण्यो करूंक आमकां कृपा मागुया अशें जावं. दानादरीच्या वेळार गायन घेवया C20. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विशादवाक सर्वेस पोर मानून घेव. सर्गीच्या बापा, ह्या बलिदानांत तुज्या पुताचो उक्रमीत मोग भोक्तीपणी आमी समरमता. तातूंत वांटो घेवन तुज्या भोगता वरी तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान दिसान दीस वाडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयल्लें त्या भक्तिवंत भाग्यवंत मादर तेरेजा पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांदावळ आमी वाखाणटा. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुडाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें भोगसणें मिळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो घूट परगटुया. सोमया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशींतलें पियेता, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
मोगाडा, ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या आसल्या पासत जेजू तुका दिनवासता. ह्याच तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं तुज्या मोगा खातीर पिसो जावूंक तूं आमकां आपयताय. ह्या तुज्या देणे पासत जेजू तुका दिनवासता. आनीक गरीब दुबड्या सोवे, गरजेवंता सोवे दोयाळे कोरण्यो करून तूं आमकां आपयताय. असलीच कृपा आमचेय पोरचेक दी. हे वेळार जेजू हे पोरचेक आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी. आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू पोरचेक पोगूं दी. आनी गरीब धाकटे सोवे भागयोंत मादर तेरेजा भाशेन आमचें जिवीत दयाळ कोरण्यांनी भरलेलें जावंक आमकां तुज्या कृपेन भर जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सोडवणेच्या संस्कारांत वांटो दिवन सर्गीच्या गोडसाणीच्या जेवणांत तुवें आमकां पोसल्या. ह्या पोसणाच्या बोळान भागयोत मादर तेरेजाची प्रिती मोगाची देख घेवन आनी अशें स्वर्गार तुज्या मोहिमेचे वांटेली जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. तुझी सुशी आल्या दोन्या, ओज तुझी मागूंक आमकां. आतुर तुझा सोबेस्ताची, दोन बागोय गरज आमची. आतुर तुझा तुजे सुरशी आयल्या दोनया, इस तुजी काकलुतीची नदर आमचेर घाल म्हूण मागूं. तूंच आमचो दोनी, तूंच आमचो देव सोमी. आमचेर काकलुतीची नदर घालता हें आमी वळखून घेता. आनी हेच काकलुती मुखार आमची मान बागयता. जेजू मोगाडा, तूंच आमचो दोनी सोमी. सगळ्या तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका वाखाणटा, नमस्कार करता. आमची दिनवासनी, आमची मागणी
तुजे मुखार आमी घेवन सरपोटलेली आसा. हेच तूं आमचे मागणे तूं आयकून घेताय देखून आमी जेजू तुजे जय जयकार गायता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, आयच्या दिसा दर एका भावा भयणां पासत जी आपलो वाडदीस मनयतात तांचे पासत जेजू तुका दिनवासता. आपले हेर दीस मनयतल्या तांचे पासत जेजू तुका वाखाणना. उबारता आमी तुका जेजू आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले क्लारिसा फेर्नांडीस, ताचेर तुजो आशिर्वाद जेजू मागता. तेच परी आमी उगडास करता टोणी ह्या तुज्या पुताचो आज वाडदीस आनी तो सोंपून गेला. तुज्या घरांत ताका स्वागत दी जेजू, आनी ताच्या कुटुंबाचेर, घरखान्नीचेर, भुरग्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. जेजू मोगाडा, उबारता आख्खी आमची मोर्देची पवित्र सभा, तांचे कश्ट, तांचे सुख दुख, तांचे प्रश्न जेजू तुजे मुखार घालता. दर एका कुटुंबाक जेजू तुज्या पांयासरशीं हाडटा. तुका मेळूंक तांकां मेळना, शेवूंक तांकां मेळना, तरी पूण जेजू ह्या वेळार आमचे वर्दीचे पवित्र सभेक तूं पळयताय हें हांव खात्रेन मानून घेता. आमचे पोरजेचे प्रश्न, पिडा, कश्ट, सुख दूख जेजू तूंच जाणाय. सगळें तुका वारता. ह्या आमच्या वर्देचे पवित्र सभेन जायत्यो फामिली आसात वेगवेगळे पिडेन बोडबोलतल्यो. तेच परी कोरोना वायरस हे पिडेन बोडबोलतली. तांकांय तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू, आनी आमकांय शेजाऱ्यांक जावं दुसऱ्या इश्ट मित्रांक तांकां वायट नदरेन पळोवंक न्हय, पूण तांकां मानून घेवंक जेजू आमकां तुज्या उजवाडान दवर. हे वेळार भारतां जेजू तुका आख्खें आमचें गोंय, ह्या आमच्या माणकुल्या गोंयांत पिडा वाडटा चोडटा. तुजो हात लाय जेजू, तुजें रोगत शिवराय. ह्या आमच्या भारत देशाचेर तुजी दिश्ट घाल. आख्ख्या देशांत ही पिडा चोडटा वाडटा जेजू. तुज्याच रोगतान ही पिडा धुवून काड. उबारता तुका आख्खो संवसार जेजू. आख्ख्या संवसारान बोडबोलतले पिडेस्त तुज्या पांया मुखार हाडटा जेजू. ब्राझिलाचो देश, रशिया, कॅनडा, अमेरिका, स्पेन, UK, फ्रांस, इटालिया, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, दर एका संवसाराच्या पिडेस्ताचेर जेजू तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी पिडेस्तांक परतून भलायकी दी. तुज्याच रोगतान जेजू ही पिडा धुवून काड. तुज्याच हातान आमचें जिवीत
मागता जेजू मोगाडा तुजेरूच आमी पातयेता तूच आमचो दयाळ देव आमकां ह्या वायटांतली ती वार तुजे मुखार जेजू सरपोटून आमी मागता आमचें आख्खें जिवीत तुज्याच हातान जेजू आमी घालता जेजू मोगाडा आयच्या ह्या पवित्र दिसा पासून तुका दिनवासता भाग्यवंत मादर तेरेजा आमकां तुवें फावो केली आनीक दयाळ्यो कर्ण्यो करून तुवें दयाळ जावन आमी तुका पुरगोटूंक जाता हें जेजू तुवें दाखोवन केली जेजू मोगाडा असलेच काळीज आमचे हे पवित्र सभेच्या जेजू तुका दिनवासता असल्या गरीब दुबळ्या सभे दया दाखयतली साबार मनशां जेजू आमचे पवित्र सभेक तुवें फावो केल्यात आमचे बोर्देचे पवित्र सभेन आमचे गोंयचे पवित्र सभेन जेजू तुवें फावो केल्यान देखून ह्या काळजांतान तुजे दिनवास उपकार आठयता सर पदवेदार आनी काकुटसार देवा आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता ही खनवाडायन आयकून घे यावची सुरू जाल्ली पेंसपिळा निरंतरा खाल्यो हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ मनाची शक्ती आमी मागता तांचो इलाज करतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा मनाची शांती ह्या पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावं आमकांय खरो उजवाड हे पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक विज्ञानिकांक नवे वखद जाता तितले बेगीन काडूंक सोदून काडूंक जेजू तुजो आशिर्वाद आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण करूंक तुजो उजवाड दी जेजू आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपोटून मागणी करून हे पिडेचेर जैत व्हरूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू आमेन.